सगळ्यांक बरो दीस आवड येता. पयले सुवातेर हांव दोतोर राधाराव ग्रेसेसाक UK सावन सॅल्यूट मारता. पयलो उबो रावन आनी मागीर तुका हांव दिमी घालून सॅल्यूट मारता दोतोर. कित्याक दोतोर तूं जावन आसा एकलो मायनॉरिटीचो लिडर जो सदांच मायनॉरिटी पार्टीचो झगडला. हें म्हज्यान रगतान बरोवंक जाता. सदांच तूं गोंयकारां पासो झगडला. आनीक फाटलो तुजो एक हांवें गोमंतक टायमाचेर इंटरव्यू पळयल्लो. तेन्ना तुवें काँग्रेसीक धमकी दिल्ली जरी तरी तुमी कांय करिनात जाल्यार आपूण मुखार सरतलो. खरेंच तुका वालोर दोतोर. आनी ह्याका लागून पळय काँग्रेसीन फटाफट 2-3 मूव केले. माडगांव चिराकाक घेतलो. दुसरे कडेनूय ताणें आनीकूय काँग्रेसी बरे बरे लिडर घेवपाक सुरवात केली. हें बरें काम स्टार्ट केलां. आनी हाजें श्रेय हांव कॅप्टन विर्यातूक दिवंक सोदतां. कॅप्टन तूं एक कॅप्टन. खरेंच तुवें प्रूव करून दाखयलां तूं कॅप्टन म्हूण. आनी हांव सोजमोतां फुडलीं 3-4 वर्सां उरल्यां तें तूं बरें काम करतलो आनी गोंयकारांक बरो गव्हर्मेंट दुसरे फावटी 2027 दितलो म्हूण हांव तुजेर विस्वास दवरतां. आनीक कॅप्टन विर्यातो लागीं एक आमचो काळजाच्या खोलायेंतल्यान रिक्वेस्ट आसा. सगळे पोर्चुगीज पासपोर्ट होल्डर गोंयकार जे UK शारांत आनी बाकीच्या संवसाराच्या जाग्यार शिंपडलेले आसा तांचे वतीन फुडल्या मॉन्सून सेशनाक म्हळ्यार येवचें आसा त्या मॉन्सून सेशनाक पार्लमेंटांत जाता जाल्यार ड्युअल सिटीजनशिपाचें बील तूं मांडटलो आनी गोंयकारां पासत झगडटलो म्हूण आमी तुजे उपकार आनी आभार आदींच फुडें मानून तुका देव बरें करूं म्हणटा कॅप्टन विर्यातो बाब. आनी हेच भाशेन तुमी बरे बरे लिडर आसात ताका विचून काडूंक हांव तुमकां रिक्वेस्ट करतां. तेच भाशेन व्हेरी इम्पॉर्टंट जशें काल हांवें चिराकाचो एक व्हिडिओ पळयला. ताणें हेडोनाक प्रेस दिला. ताणें सांगलां मडगांव कॉन्टेस्ट करता व्हेरी गुड न्यूज. आनीक ताणें आमदार विजयाचें बी नांव घेतलेलें आसा. कित्याक ताणें सांगलां विजय वील प्ले अ बीग रोल. उगडास करता काँग्रेसीक. MLA विजय सरदेसाय इज एन इम्पॅक्ट प्लेयर. IPLाक पळयलो आसतलो तुमी. इम्पॅक्ट प्लेयर कॅन चेंज द गेम. आनीक काँग्रेसीक जरी तर दुसरे फावट असेंब्लीची जिखपाक जाय आनी गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक जाय विजय वील बी अ क्रुशियल पार्ट ऑफ दॅट. आनीक सगळे जशें सर एंटनी डिसिल्वान पयल्या सांगलेलें आसा सगळे पार्टी एकठांय जावन झगडपाचें गरज आसा. आनीक हें श्रेय हांव सोशल एक्टिविस्टाकूय दिता. ताणें बरें काम केलेलें आसा आनी फुडाराकूय ते बरें काम करतात. ताका लागून उपकार मागता सगळे काँग्रेसाच्या लिडरांताय भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक एकठांय घेवन फुडाराक झगडचें आनी गोंय मुखार व्हरूंक आदार दिवचो. देव बरें करूं म्हणटा.